तुम्ही वुसारचे उतरां अर्थपूर्ण आसंदी 20 मे 2022 भावार्थची उचारणे हांव शांत आनी समाधानी म्हूण घोशण करता. लोकांक वा परिस्थितीक म्हाका असंतुश्ट करूंक हांव सोडिना. हांव हर एक कश्ट तावन वृद्धी जाता कित्याक देवान म्हाका शांत रावूंक सकत दिल्या. हांव म्हजे जिवीत संतोशान जियोंक विसवण करता. म्हाका लायिल्ल्या थंय फुलून येता आनी देवाच्या आंजेच्या फौजाक म्हजे झूज झुजूंक सोडता. हे म्हजे घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकेची घोशणा. हांव देवाच्या अविनाशी उतरांतावन जल्मला. देवाच्या उतराक आड येवचे खंयचेय ह्या म्हजी भलायकी सकत आनी नितीवंतपणाच्या विरोध उलयता ते हांव म्हजे थावन भायर घालता. हांव आत्मीक दोळ्यांनी पळयतां म्हजी कूड संपूर्ण काम करचे. देव बळवंत रितीन म्हाका आदार दिवन आसा, तो म्हजे बळ आनी जिवीत जावन आसा. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव मक्कललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळय जे ते उलयतां, कितें पळयता तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या अंगणांत वाडिल्ल्या टाळट्या माडा बरें अभिरुद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रेयरी हांव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतलें. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मेक बेसांव जोड घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जी येतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या चिन्येन सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हरयेक संध्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून वसूंक आज्ञा दिता. म्हज्या सनाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर घुंक केल्ली वेवस्था सांबाळ हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडा व्हड गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडा व्हड उलयतां. म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्यें जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळें खाण जिरून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांचो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचिल्ले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनशेर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात
आणि जेजु जनवान हाव मुझा कुड़ीन कसले अव्यवस्था आणि अपंगताय नकारता। मुझा कुड़ीचा हर एक जीवकोशांत उत्पत्ति जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावक आज्ञा देता। मुझे सगले मुनशा कुड़ी शास्त्र आणि जैविक संगति क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जल्यात। अलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, माका कळी तसा, माका कळी तसा। देव पूत मुझो मोग करता, माका कळी तसा, माका कळी तसा। देव स्पिरित मुझो मोग करता, माका कळी तसा, माका कळी तसा। शालो।